झालं त्यांचे काम. फुडल्यान शॉप आसा. आता हो येतात हातीन बाटली घेऊन रावला पळय, सायडीक रावला पळय, दिसलें? येवंक जाय ते. सुबह ना उठने को 2 रोटी नाश्ता करने का डायबिटीज क्या पता है नाश्ते हैं नमस्कार गोंयकारांनो, हे आता आमचे आसा हे बस स्टँड आणि हे बस स्टँडाचे सेप्टीक टँक. आता हे तुम्ही पळयात सेप्टीक टँक. आता म्हाका दिसता हे कम से कम म्हयनोभर जालो हे उदक हांगासून भायर वयता. आणि पळयात ते कवर पळयात, कवरय सारखे ना तिचे घाणिले हे पळय मॅन्युअलाचे कवरय ना. आणि हे टँक हांगासून लीक जाता फुडल्यानसून. हेची काळजी ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी पयलीं घेवंक जातलो. सेकंड हेची काळजी घेवंक जातलो आमचो आमदार हांगातलो. आणि पब्लीक मिडिया ते आपले काम करतात, पण हेजेर कोणूच दुर्दशा घालिना. ते बस स्टँड पाड घालपाकूच हा गोंयकाराचे. बस स्टँड हांव तांकां निमंत्रण करता, जाता तितके बेगीन हेजे एक्शन घेवंक जाय. कांय सामान धरात घाणेर उडत. हांव सुजीत दिगंबर असोटीकर. हांव म्हापशाचो एक नागरीक, परत आमी म्हापशाचे रहिवासी असल्या कारणान आयज आमी ह्या बस स्टँडार आसा. आतां आमी पळयता दळणवळण ह्या म्हापशाची आतां कशी कितें. आतां हे म्हापशाचे बार्देस तालुक्याचे मेन बस स्टँड, पण ह्या बस स्टँडाची दुर्दशा अशी जाल्ली आसा की सांगपाचें म्हणजे जरूरत अशें कितें आसा. ह्या बस स्टँडार गार्बेज तशी गटारां भरलेली आसात. परत कितें आसा, जो प्रवासी जो आसा तो येता आनी खंयसरूय तो एक नंबराक बसता. पण कितें जाता, मुतारी जी नासता म्हापशा हितून मुतारी पब्लीक टॉयलेट जाल्ल्या कारणान, म्हणजे मुतारी नासल्या कारणान हांगासर लोक कितें करतात, येता खंयसरूय मुततात. तेतून कितें आसता, बायलां चेडो सगळीं रहदारी असल्या कारणान ते पळयनात. पण आनी असो हे आसा बस स्टँड आतां जाल्लो आसा. तुमी सकाळी फुडें संक जर पळयशात जाल्यार क्रावड असो आसता की हे जे मायग्रंट येयल्ले आसा आनी जी ही लायन जी आसा शॉपा भितरली थंयसर 2-3-4 बारां आसात आनी ती फुले आम बार थंय बसून पियेले जातात. पण इतली हे हेजेर आसा की बस स्टँड ह्या बस स्टँड नांवाची अशी बदनामी जाल्ली आसा की सांगपाचें न्हू. आनी तुमी आयतार आनी सुट्येचो दीस आसता तेन्ना तुवें पळोवना हो जात्रा कशी भरलेली जाता. हांगासर खुले आम सोरो पिल्लो जाता. आनी फाल्यां सुद्दां हांगासर झगडी जाली कितें जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण आसतलो. आनी ह्या ट्रान्सपोर्ट जो मिनिस्टर आसा कदमाचो तेणें हेची चवकशी करूंक जाय. आनी तुमी गार्बेज पयलें आसतालें सगळ्या येता वयता सगळ्या. पण आमकां पासून लज दिसता कितें आसा की आनी तेंच्या कदमात पार्किंग पासून केल्ली आसा. ह्या पार्किंग पासून शिस्त ना. सांगपाचें म्हळ्यार कितें जाता, म्हापशाच्या शहराच्या हेजेर पळयल्यार तर शिस्तूच ना. आयज 20 नगरसेवक आनी एक आमदार आसा, पण ह्या हेजेर कितें आसा की ह्या हेजेर नगरसेवकाची हे ना, आमचे नजर हे ना, आनी दुसरी आसा ती आमदाराची ना, तांकां खंयच पडलेलें ना. पण आयज म्हापशाची ती दुर्दशा जी बस स्टँडाची आसा ना, हांकां पार्किंग सारको जागो ना. येता थंय दवरलेले जातात गाडयो, तेतून प्रायव्हेट गाडयो सगळ्यो तेतून. आनी त्या भायर थंय मदीं एका येडाचे बाजारूच हाडलेलो आसा. पण ह्या बाजारात हाडल्या फाल्यां समजा एक्सिडेंट जालो ना कितें जालें जाल्यार जाता कितें, बसकारांक धरलें जाता. ते बसकारांचे एक्सिडेंट. पण ह्यांचेर सिक्युरिटी जी आसा, जी नियंत्रण त्यांची आसा ती सारकी ना. लक्ष घालून ती सुविधा आसा ती दिवपाची. पण हांगासर एक गटारे भरलेले आसात, रोगराई जाय, प्लास्टीक जी आसात आनी सऱ्याच्यो बाटल्यो, त्यो सगळे गार्बेज पळोवन ह्या म्हापशाची बस स्टँडाची जी आसा तुजी आसा तेजेर जातले बेगीन सुविधा करून ते झाडझुडी करपाची.
अशी ह्या कदंबाच्या डायरेक्टर आनी कदंबाचे असोसिएशन आसा तेंच्या कडेन मागता हांव. नमस्कार गोंयकारांनो, हांव तुमचो अब्दुल रहीम शेख. आयज हांव हांगा येयला आमचे म्हापसा बस स्टॉप. आमी म्हणटा म्हापसा स्मार्ट सिटी. आता आमचे म्हापसा स्मार्ट सिटीची परिस्थिती पळयात. हांगा म्हाज्या फाटल्यान हे एंट्रन्स गेट आहा आमच्या म्हापसाचे, आनी हांगा कोयर पळयात, कोयर आनी गोरवां पळयात कशें आसा म्हणून. आनी म्हाजे हांगा सायडीक तर पळयात झडपकर वायन शॉप आसा आनी थंय लोक बसान सोरो पियेतात दिसाचे. आनी हेका लायसन कोण दिला म्हणून हांव नको, सेल करपाक दिला या अशेंच पिवपाक बार उगडला म्हणून. हांव तुका ते व्हिडिओ शेअर करता आनी तुमी तेय पळयात. आनी सेकंड, हांगा जायते आमचे म्हापसा जायते हांगा ते थंयचे टुरिस्ट येतात. कित्याक येतात टुरिस्ट? हे बस स्टँड यूज करता म्हणजे की हांगा खूप सारे बीचीस आसा आमच्या गोंयांत, जे बशी हांगासून स्टार्ट जाता तांकां. आनी हे आमची परिस्थिती आसा. आमचे मिडियाकार कितकेशे फोटो केले, कितकेशे बातम्या घातले, सरकाराक कितें पडलेले ना हांगातल्या आमदाराक पडलेले आहा. आता म्हणटा की हांव म्हणटा की आमचो सरकार आनी आमदार कितें करता? अजूनय आता इतके वर्स जाले हे बस स्टँडाक कित्याक सारखे रोड ना आनी कित्याक गेटय ना हेका बस स्टॉपाक? हांगा कित्याक गोरवां आनी भिकारी सगळे हे बस स्टँडाची परिस्थिती वायट करून सोडलेले आहा. तुम्ही रातचे येवन पळयात, हे बस स्टँड नासता, हे बस स्टँड ओपन बार यूज जाता. हांगा प्रोस्टिट्यूशन आसता हांगा. आनी तुम्ही फुडें वचून तर पळयात थंय गटर सगळे लीक जाता बस स्टँडाचे. आनी हे रोडाची परिस्थिती पळयात, हे सगळे रोड आता करून कितकेशे वर्सां जाले. सरकाराक कितें पडलेले ना हांगातल्या आमदाराक पडलेले आहा. आनी हेजे फुडें जर तुमी वचात, एक स्पीड ब्रेकर आहा, थंय रॉड सगळे भायर येयल्ले आहा. माझे फुडल्यान एक बायल पडले, बसक धांवताले, ते साडी लागले ते रोडाक ते पडले. आता हेजे काळजी कोण घेवंक जाय? सरकार काळजी घेता बस ते इलेक्शन घेवपाक, वोट घेवपाक, की तांकां वोट बँक जाय? हांव रिक्वेस्ट करता हांगातल्या आमदाराकूच, तूं आमचे सिटीक कितें केला अजूनय? हांव ताका रिक्वेस्ट करता, आमचे सिटीचे कोण पळयतले? हे बस स्टँड मेन बस स्टँड जाल्लो आहा, मेन जंक्शन आहा. आता हे बस स्टँडाची काळजी कोण घेयना? हे फॅसिलिटीज ना, टॉयलेटय ना. आता खंयच्याय टॉयलेटीक वचत तुम्ही 5 रुपया 10 रुपया दियात, तुम्ही एक कडी घालून बसोंक मेळना, थंय उदक मेळना केन्ना. पैसे घेतात, खंय वयता पैसे? आता हे बसीचे अशे आता जे बसी हांगा ट्रिपी मारतात, हे बसीक एक ट्रिपीक 10 रुपया दिवचे पडटा टोलाक. 10 रुपया म्हणजे 3 ट्रीप मारून 4 ट्रीप मारून 40 रुपया एक बसीचे येता. आनी हांगा लाखाचे लोक हांगा ट्रान्सपोर्ट जाता हांगासून. आता म्हाका तुमी सांगात, हे पैसे खंय वयता? ना पैसे घेतात न्हू, टॉयलेटीचे काम जावंक जाय, मेंटेनन्स जावंक जाय, कित्याक जायना? टोलाचे पैसे घेतात, बसीचे पैसे घेतात. जाले आमच्या लोकांचे, गोंयाचे पाड जालेत लोकांचे. आता आनीक कितें पाड करपाचे आहा? हांव आमदाराक विचारता, आमकां चेंजीस हाडटा म्हणून सांगून तुम्ही वोट घेतलेले. आता चेंजीस इतके 10 वर्सां जाले, खंय जाले चेंजीस? खंय जाले? कितें जाला चेंजीस? कितके लोकांक विचारात हांगा कितें चेंजीस जावंक ना? फर्स्ट एक चेंज जाला हांगा, तेय हांव दाखयता तुमकां. हांगा धाकटे गाडी आसले, हांगा बिल्डींग येयली. आता कित्याक येयली? मनी, पैसे, रेंट मेळटा, हे सुदार जाले. सेकंड, आता कितकेशे वर्साचे मागीर हेका एक पेंट चडला, फर्स्ट टेम्पररी आरटीओचे. तुम्ही भितर तर आरटीओन तर वचात, तुम्ही एंट्रन्साक वचात पळयात, तेजे दुर्दशा पळयात कशें आसा म्हणून. भितर पळयात सगळे फुगोवन उडयलेले आहा, खंय पेंटींग जावंक ना. फर्स्ट ते लोकांक दाखोवपाक भायले पेंटींग जाल्ले आहा. हांव सरकाराक, आमदाराक हे रिक्वेस्ट करता, आमच्या पब्लिकाची फॅसिलिटीज पयली दियात. दुसरे आमकां कितें नाका, आमकां भीक दिनाकात तुमी, आमकां भीक नाका, कोणाची भीक नाका, पूण आमकां जाय फॅसिलिटीज हांगा. इतकेंच हांव सांगता. जाता तितके बेगीन हेचेर लक्ष घालचें, सरकारानूय घालचें आनी हांगाचो आमदारूय घालचो.